बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आयच्या मिसार ते सवा हे पुरी आसा जल्मा दिवसाच्या रानकरची डेनिस डिसिल्वा, कलिना, प्रीतिका पिंटो मुल्की, विटोरी कस्सेलिनो, पन्नासावो 50th बर्थडे कानेजार, 89th बर्थडे बेट्टी सिक्वेरा बँगलोर, तशेंच बर्थडे जेसिंता डिसोजा हांकां जल्माची शुभाशय आमी बडयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादांचेर आमी मागता. काजाराची एनिवर्सरी अँथनी मेबल डिसोजा, 40th वेडिंग एनिवर्सरी. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक सुरत घालता तांचेर सर काजारांची एनिवर्सरी आनी कितें जुबले वाचरान करतल्यांचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां आज ह्या बलिदानांत आमी मागया. तशेंच सर्गांची त्या सवा हांगासर आयल्यान रिना आरान्ना किरें, जॉन क्रासा आनी कुटुंब, तलापाडी जोसेफ सिक्वेरा आनी कुटुंब, सर बेसवा लाभलेल्या खातीर कॅरन आनी मेल्विन कुटिन्ना 2 years 2 वर्सां जालीं लोन कंप्लीट जालें. वेस्ट बॉम्बे दही सारतावन फ्लेवी काडोसो जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक वसंत आनी मरिता फेर्नांडीस आनी कुटुंब, फर्स्ट होली कम्युनियन एनिवर्सरी ऑफ हिरेन, जेसन जास्प्रिया बरेटो ब्रह्मावर, नॅन्सी तावरो आनी कुटुंब जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक कालातूर, कॅल्विन डिसोजा कोडिकल, डेस्नी कोहेलो कोडिकल, तेरेजा सिक्वेरा सांतोनीच्या मनाक पेरमुदे, रियोना फेर्नांडीस अर्गांचे तेसांव पक्षिकेरे, क्लारिसा क्रास्ता पुत्तूर, रोसलिन लोबो आनी कुटुंब सांतोनीच्या मनाक मुडिगेरे, अल्फोन्स ग्रेसी डिसोजा कोडियाळ, क्लॅरन्स क्रास्ता पुत्तूर, फिलोमेना बरेटो जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मना बारकूर, मौरीस डोरी मोंतेरो सुरतकल, जॉय डिसोजा अंजलोर, ग्रेशियस फुर्टाडो मुल्की, गॅविन ब्रायन फुर्टाडो बँगलोर, तशेंच रुही लोबो जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक हांच्या त्या गरगांच्या त्या सांवसुवें आमची अर्गांची मागणी त्या सवा सुमयाक भेटोवन दिवया. आयचे दिसा प्रत्येक त्या सवां खातीर आमी मागता पुलीस क्लियरन्स सर्टिफिकेट मेळोंक बऱ्या कामा खातीर रिक्सन स्पेशल त्या सवा इंटेन्शन्स मारिया डिसोजा, बेबी बाबा नेथन वियान फेर्नांडीस NICUंत आसा ताच्या बऱ्या भलायके खातीर, ग्लोरिया नेवेस प्रत्येक त्या सावन बॉम्बे, प्रिया कस्सेलिनो फॉर सेफ डिलिव्हरी देरेबायल, लेनिन अल्मेडा बरें काम मेळचे खातीर दुबाय, मेबल आनी सेवरीन बरेटो बऱ्या भलायके खातीर कुंदापूर, ॲस्टन बरेटो ताका आनी ताच्या इश्टाक बरी कॉलेज मेळचे खातीर, डेनिस डिसोजा सर हांगासर ह्या साकांच्या ते सवा खातीर, चार्ल्स वेगस आनी कुटुंब बऱ्या भलायके खातीर कुटुंबांत, अल्फोन्स ग्रेस डिसोजा प्रत्येक ते सावन कासिया, अनिता रिचर्ड डी अल्मेडा प्रत्येक ते सावन पेत्री, अनिशा आनी डिक्सन कुटिनो, CMA एग्जामान बरे मार्क्स आनी बरे रिजल्ट तांकां मेळचे खातीर मुल्किता ह्या ते सवय आमची ते सवा सबार हांगासर आमी ते सवा बरोवन गेल्लीं आसात. आमची ते सवा वैयक्तीक कुटुंबाची आसात आमी आयल्या ऑनलायनार सबार जाणां आमचे सुवे मेळोन मागून आसात. सर ते सवा सोमिताच्या उदारपणान तो मोवाळ मोगाळ ताचें काळीज आमचेर मोगान पेटला त्या काळजांत आमकां जागो आसो तो आशिर्वादीत करूं म्हणून ह्या बलिदानांत आमी मागया. प्रत्येक देवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता. जोकीम रुबी डिसोजा, देवादीन डॉमिनीक आनी नतालिया डिसोजा तशेंच सर आत्म्या खातीर, ऑस्वल्ड डिसोजा पचेर सर कुटुंबान सरलेल्या सद्यां खातीर, देवादीन अँटोनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट, विक्टर स्टॅनिस्लाव डिसोजा, जीवन पेरेरा कुटुंबान सरलेल्या सद्यां खातीर, मॅक्सिम कुटिनो आनी कुटुंब मुडिपू, फ्लॉसी आनी डेल्फिन डिसोजा पडुबिद्री, सुनील डेविड मनोज डिसोजा पडुबिद्री, लिल्ली आयरीन डिसोजा पडुबिद्री, गरजेवंतांच्या वा ऑर्फन अनाथ आत्म्या खातीर जेसिंता क्रिस्टोफर पडुबिद्री, गरजेवंताच्या आत्म्या खातीर जेसिंता क्रिस्टोफर पडुबिद्री, पुलगदिल्ल्या आत्म्या खातीर जेसिंता क्रिस्टोफर पडुबिद्री, देवादीन क्रिस्टिन डिसोजा कोडिकाल, एलिझाबेथ डिसोजा 9th डेथ एनिवर्सरी, तेरेसा डिसोजा कोडिकल, मिलियाना मोनिस, पुलगदिल्ल्या आत्म्या खातीर प्रेसिल्ला आनी पीटर, देवादीन सिल्वेस्टर फेर्नांडीस BC रोड,
देवादीन डॉक्टर पीटर सिल्वेस्टर पिंटो आणि फौस्टीन बुथेल्लो आणि कुटुंबाच्या सगळ्यां खातीर विसितात मेरियल मिशेल डिसोजा सस्तान देवादीन सायमन पिंटो बळकुंजे एमिलियन पिंटो बळकुंजे एलिझाबेथ पिंटो बळकुंजे सेबास्टियन पिंटो बळकुंजे कॉसेस डिसोजा बळकुंजे जेकब डिसोजा बळकुंजे एलियास डिसोजा बर्थडे रिमेम्ब्रन्स बळकुंजे देवादीन बेरचोई जोसेफ कटेंजियन कुवैट सिप्रियन पेरेरा मुंबई आंचलिन मिरांदा मुंबई देवादीन हेनरी जी फुडाडो आणि स्टेला लुईस मुल्की तशेंच कुटुंबान सल्लेल्या सुमेध संध्यां खातीर लिल्ली कुटिनो आणि कुटुंब फोजीर हांकां ससनाचो विशय आमी मागया आणि आमची ते सवा सुमेध ते सवा भेटोवन ह्या बलिदानान भक्तीपणे आमी वांटो घेवया उबी रावया प्रवेश गीताक आमी तयार जावया. संतोषान बापा आम्ही आयल्या तुझे घरी जमल्या याजक बापा संगी तुका वाकणता बलिदान तुका भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गाम बापा अर्गाम बापा. अर्गाम शिजू अर्गाम जिजू. अर्गाम पवित्र आत्म्या. अर्गाम पवित्र आत्म्या. Hallelujah. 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 तळी पिटून देवा करगां देवया इतलो बरो दीस आणि आमकां ह्या बलिदानान वांटो घेवंक देवान फावो करचे परतें देणे. जेसू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ पवन भयणो आयच्या लितुर्जीन वाचपान बरो संदेश सोमी आमकां दिता. तिनी वाचपां बरें करून आयकुया. आमी कोण देवा थंय आमी ताची आस्त म्हणून तो आमकां आपयता आनी आमी ताच्या मोगांत आमी आसोन ताची आस्त ताची परजा जावन आनी अशें श्लोकी आमकां सांगता आमी तासो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आनी अशें जियोन आमी मिसांव करूं. जेसू बरी एक मोगाळ काळजान आमकां दिल्लें मिसांव करूंक देव आमकां पोवणें दिता. एक घडीभर आमचे दोळ्या आमी दांब्या सकडां. आज सोम्यान आमकां हांगासर हाडल्यान सोमी आमकां म्हणटा तो आमचो सोमी गवळी आमी ताच्यो शेळयो आनी ताची बरी आमी जावंक आनी ताच्या मोगान कृपेन बरोवन आमी मिसांव करूंक ताणें आमकां दिल्लें तो आमकां कृपा दिता. हे बलिदानान ताची कृपा आमचे खातीर कोणा खातीर आमी आज मागोवंक आयल्या तांचे खातीर आमी मागया. सबार पोवटी आमी सोम्याचें मिसांव आमकां दिल्लें करूंक चुकल्या. आमी हस्कत आमची मिसांव करतना आमी दंडळल्या. सोम्याच्या मोगान वा ताच्या काकुळतीन बरोवन आमी केल्लें ना. ह्या वसत आमच्या सर पथकां खातीर आमी बक्षाने मागया. तो सोमी बरो गवळी आमकां बक्षिता आमची दया करता परत आमकां आज कृपेन भरता. देखून आमची पथकां वळखून सांगता आमी म्हणया हांव पथकी सर पदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तनात उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या वसत म्हगे सदां सांगपाक मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या परस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर,
Krista kakut कर सोमिया kakut कर सोमिया kakut कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया मौनपणे आमची गरजो सुम्याक आमी भेटोवन दिवया. सर्वेस्परा आमच्या बापा तुमचो आमचो बरवोसो आनी आमचें बोळ आमी इतली असक्त की तुजे विनय आमच्यान कांयच करूंक नजो सगळ्या काळजान आनी सर करण्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. रेफेदी मातावन वयर सरून सिनायच्या अरण्यांत इस्रायल परसा आयली आनी थंय तांणी पर्वता मुखार थंबू मारलो. मोइजे पर्वता वयर देवासरशी गेलो आनी पर्वता थावन सर्वेस्परान ताका उलो मारून म्हळें, तुवें हे जाकोबाच्या घराण्याक सांगूंक जाय आनी इस्रायलितांक परगट करूंक जाय. हांवें इजिप्तांत कितें केलें आनी तुमकां कशें गरुडाच्या पाखाट्या वयर बसून म्हजेशी हाडली म्हूण तुमी तुमच्या दोळ्यांनी देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सूर लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. कित्याक सगळी पृथ्वी म्हजी. तुमी म्हाका एका येजाकांचे राज आनी पवित्र राष्ट्र जातल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. आमी ताचो लोक
ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी तासोलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो संतोषान सर्वेस्पराक जय जय म्हूण ये पृथ्वी ये उल्हासान ताची सेवा कर संतोषाची गीतां गावून ये ताचे समोर आमी तासोलो ताच्या हिंडाच्यो शेळयो सर्वेस्परोस देव म्हूण जाणा जाया तो आमचो रचणार आमी ताची जावन आसा आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो ताची कृपा युगा युगांतरांक ताचे विश्वासीपण संततीचे संततेक बाळता आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आमी ताचो लोक ताच्या हिंडाच्यो शेळयो सा पौलन रोमाकारा बरिल्ल्या पत्रांतले वसाप बाबा भयणीनो कित्याक आमकां हाणिकी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतच कोट्या खातीर आपलो जीव दिलो एक वर्त्या मनशा पासत मोरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो पूण नित्योंत मनशा पासत ससरायन मोरूंक कोण तयार पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नित्योन जाल्या तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेल्या आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मोरणा मरिपात देवान आमकां राजी कर घेतलें जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्ता मरिपात ताचे तावन आनीकी चड विशेश तरान जोडटेल्या तितलेंच न्हय सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवा थंय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोशान भरल्या देवाची उतार हे देवाचे वडपकार हालेलुया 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 देवाचे रास लागी पावला पातकी जिनी बदला बरी खबर सतमाना हालेलुया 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 सर्व
सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. मातेव परमने जेजू क्रिस्तची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. लोकाचे जमे पळोवन जेजूचे काळीज कोनवळ्यान भरले. कित्याक गवळी नातल्या बोकऱ्या बरी ते घुस्पडून भिजडले. देखून जेजू आपल्याची सलागी म्हणालो, पिकावळी तेच आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणे आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी जेवसाळ धांवडावसो आनी सर रोग आनी पिडा शिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. त्या 12 धर्मदुताची नांवां ही: पयलो सिमांव जाका पेद्रो म्हणून आपयतात आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, तोमास आनी सुकागार मातेव, आल्फेओचो पूत जाकोब आनी थादेव, देशभक्त सिमांव आनी जेजूक गतान पारादेन केल्लो इस्कारियोत जुदास. ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले: अन्य जातीच्या गांवाक व्हरतात त्यो वाट्यो धरिनाकात आनी समार्या घरांच्या शारांनी प्रवेश जायनाकात. बगार इस्रायल कुडयेच्या सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्या मदें वसा. वेतना सर्गीचे रास लागीं पावला म्हणून संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडक्यारांक नितळ करा, जेवसार धांवडया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया. देवाचे उतर हे. वंदनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मुशमगाळ भवनो आनी भयणीनो, आयचो विशय आमकां सद्या काळाचो 11वो आयसार आसा. बरो विशय 3 वचपां आमी आयकली. आमी देवाच्या शेताचे वावराडी सगळे आमी वावराडी, आमी वावूर करूंक आसा मिसांव. आनी हे कशें करचें? देवाच्या सक्तेन, कृपेन, दयाळायन, कनवळायन करचें म्हणून आमी नियाळूंक वता. आतां देवाच्या शेतांत वावरचें जाल्यार संवसारांत वावरूंक सुलाब, काम करूंक सुलाब, दुसरें खंयचेंय काम करूंक सुलाब. पूण देवाच्या शेतांत ताच्या रासा खातीर वावरचें जाल्यार ताचे खातीर, ताच्या राजा खातीर आनी हेरांक ताच्या राजाक हाडूंक वावरचें जाल्यार आमी पयलें देवाक वळखचें. आमी देवा थंय घट्ट जायचे. आनी हो देव कोण? ह्या देवा थंय आमी कोण हे आमी फातयेचे आनी हे आमी जियेचे. आनी आज आयचे श्लोक आमी गायले न्हय गी, आमी आयकले. तुमी गायले गी? तोंड उक्तें करून गायले गी? थोडे मागणी करतना तोंडूच उक्तें जायना. दॅट इज व्हेरी रॉंग. तोंड उक्तें करून तूं कालें म्हणटाय तें उसारताय म्हण जालें, तूं पातयेताय म्हण जालें आनी तूं तशें जाताय. देखून आज तोंड बंद केल्यार आमी पुरा बंद केला. तोंडय बंद, मोतय बंद, काळीजय बंद. वॉट कॅन गॉड डू? देवान कांय करूंक जायना. सो आमी आमचें मन, काळीज आनी आमचें कुडी, तोंडी उक्तें करून आम सांगाता मेळोन मागतना आमी हें सगळें करीचें आनी आमी गायचें. कितें म्हळें श्लोक? तुमी म्हळें मू जालें म्हळें. आनी बडी म्हण्या म्हळ्या सिंग करा. व्हडणी ताळो ना जाल्यार व्हडणी म्हणा, कांय जायना. देव आयकोन दी. आमी तासो तितलोच तो आवाज गे. भायर पावस येता, चड इतलो लोक आमी आसा. आज फेस्त जालें तें खंय दुसरींक रान जाल्यार देवान इतल्या जणांक आमकां हाडला न्हय. संतोश पावया. लेट्स बी हॅपी. संतोश पावया देवा कडेन. बेजार करचे नाका. आमी देवाक मेळोंक आयल्या, ताणेंच आमकां हाडला. आनी आतां देव म्हणटा आमी ताचो लोक. ताच्या इंडाच्यो शेळयो आमी. किर्तन 100 घरा वचून वाचा. तें सगळें किर्तन 5 वळी मात आनी तातूंत आसा ह्यो श्लोक. किर्तन 100 तावन काडला. आनी एक बडी घट्ट म्हण्या पळय, दोळे धांपून कोणेय पळोवंक नाका. सोम्याक पळया आनी म्हणा. आनी एक घट्ट सांगात म्हणया, आमी ताचो
ताच्या हिंडाच्यो शेळयो आनीक घट्ट जायना आमी सोलो ताच्या हिंडाच्यो व्हेरी गुड हे सत आणि आयच्या पहिल्या वसपांत तेन्स देव इस्रायल परचेक म्हणालो आज आमकां म्हणटा आज एक उतर काडया निर्गमन ग्रंथा वसवर 19:25 वळ देव कितें म्हणटा सर्वेस फॉर देव परचेक आपल्या परचेक तो म्हणालो आज तुका म्हाका कितें म्हणटा पळया 19:5 एक्सोडस 19:5 कितें म्हणटा देखून आता तुम्ही मुसोताळो ऐकशात जाल्यार तुम्ही मुसो ताळो ऐकशात जाल्यार मागीर आणि मुसो सल्लो पाळशात जाल्यार मुसो सोल्लो तुम्ही पाळशात जाल्यार तुम्ही सरू लोकांमध्ये तुम्ही सोर लोकांमध्ये कितलोय लोक आसूं दी सोर लोकांमध्ये कितें जाता मुची आस्त जाते म्हजी आस्त जातल्या सकाळी कोण हांगासर स्तुती करूंक आयिल्ली तांकां हांवें म्हळें आस्त म्हळ्यार ताका एक शब्द वापरला हांव फादर अब्राहम सोय थोडी बडी मिसांवां घेतना खंय गोंयांत थंय ताणे केदोळाय म्हणचे आमी सेगुल्ला काले म्हणचे सेगुल्ला म्हळ्यार सेगुल्ला म्हळ्यार मगळ भवान म्हणी वस्तू जनांगाचो अर्थ गोतना सेगुल्ला म्हणटात सेगुल्ला म्हळ्यार रसगुल्ला न्ही ते सो सेगुल्ला म्हळ्यार असो अर्थ कितें तुम्ही म्हजी आस्त म्हळ्यार अर्थ कितें वा इंग्लिशार म्हणटा यू आर ए ट्रेजर्ड पोजेशन ट्रेजर्ड म्हळ्यार आमी ताच्या काळजांत आसा कोणाच्या काळजांत सो ताचें काळीज आमचेर आसा तो आमचे विशयन चिंता गॉड इज थिंकिंग ऑफ यू देव तुजे विशयन चिंता ही रिमेंबर्स यू ताचें काळीज तुजेर आसा ताची दिश्ट तुजेर आसा दॅट इज सेगुल्ला देखून आमी देवाचेर पातयेवन आसासो सोल्लो ताचें उतर पाळल्यार आमी सेगुल्ला फाटल्या दिसांनी मगळ भवान मेनी हांव पुना गेलो 2 फावटी एक फेब्रुवारी जानेवारी एंड फेब्रुवारी बिगिनींग आनी एक पोर आमच्या कोण थियोलॉजिकचे ब्रदर्स तांकां रितीर दिवंक एक 5 दीस पयली फुडी हांव पुना वयता आसतना ह्या वर्सा फेब्रुवारी सुरवेक हांव एका पिरगुचे गेलो आनी त्या पिरगुचेंत फाटल्या वर्सा हांवें एक याजकांक रितीर दिल्ली देखून याजकांक रितीर दिली म्हणून एक याजक म्हाका म्हणलो आमच्या पिरगुचेक तुवें येचें आनी तुवें येवन सांगिचें जेजू विशयन सांगिचें हो जेजू कितलो बरो आनी ताचें काळीज कितलें बरें मोवाळ आनी कशें जेजूक आमी वळखोवचें ह्या संबंदांत आमी आसचें पातयेवचें मागचें मगळ भवान आमी आमकां देवाची वळख ना जाल्यार आमकां मागोवंक कळना आनी आमी मिसांव करूंकय जायना मागीर आमी घालें करता पूण देवाक वळखल्यार देवा थंय आमी आसल्यार आमचें मिसांव सुफळ जाता आनी हो म्हणालो याजक तुवें येचें हांवें सांगलें फादर म्हणलें कश्ट हांवें आसचें रितीर मंदिरांत म्हाका तोळ भायर येवंक कश्ट आनी आतां म्हाका बांदून गेला आनी जायना वचोंक सड सो हांवें म्हळें जायना पूण जर तर म्हाका सोडल्यार परमिशन मेळ्ळ्यार पुरसोत मेळ्ळा जाल्यार खंडीत येता म्हळें आनी वो याजक म्हाका आपय लागलो 9 दीस नोवेनाक आनी नोवेनाक हांव चडावत वचना कित्याक आमी वचचें रितीरेक नोवेन म्हणटना खाली 2 वरां मात रितीर म्हळ्यार एक 3 वरां 4 वरां आमचो वेळ तितलो वेळ जायना पूण जाल्यार पाद्रापान सांगलें म्हण हांव गेलो आनी 9 दीस म्हाका जावना 6 दीस थंय आहलो आनी थंय लोक आनी तो पाद्राप आपयल्लो तो आस्पत्रेंत कोण ना आनी एक पाद्राप इन्चार्ज आतां हांव थंय एक बायल मनीस इल्लें रांदता आनी हांव सगळ्या इगर्जेन सगळो दीस एकलोच बीग घालनी येतात हांव भितर पूण सांजेर 9 लोक येता फर्स्ट डे सेकंड डे आनी सगळो दीस लोक आयलो आनी पाद्रा म्हणलो तूं आयलाय न्ही आतां इल्लें कावन्सिलिंगा बोस आनी इल्ले लोकांक मेळ आनी उपरांत आयतारा इल्लीशी पुरसत आसा लोक कामां सोय एक हिलिंग सर्वीस करया म्हणून हांवें सांगलें बरें फादर 3 वरांचें करया एक न्ही 3 वरांचें हिलिंग सर्वीस आनी एक त्या दिसा हांवें पळयलें आयतारा पुरसताली लोक एक 300 लोक आयलो 3 वरां हांवें जेजू विशयन सांगलें हेंच मिसांव
कशें मिसांव करचें आज वंजलांत आमी आयकलें तेच बरें बावाडटा आनी हांवें 3 वरां मागणे चलयले लोक आयलो कोणी वचोना मागणे करून गेलो तांचे पैकी एक जोडें काजारी जोडें ती म्हाका उपरांत आयतार जाल्या उपरांत आनी थोडे दीस जालो ती येवन म्हणली फादर आमी सुरूत हांव रेतीरेक आयल्या आनी हांगा नोवेनाक आयल्या आतां पर हिलिंग सर्विसाक आयल्या आमकां मुल्की येचे फादर मुल्की येचे आमी येता मुल्की रेतीऱ्यो आसात गी मुल्की हांवें सांगलें या पुना आतां मुल्की येता आनी हांवें म्हळें येया रेतीऱ्यो आसा आनी तांकां डिटेल आनी बरा दिलें आनी टू माय सरप्रायज ती थोड्याच तेंपान हांगा रेतीरेक आयले दोगां आनी पुना हांव येतना इल्लें पुना मिक्सचर आनी बरं मेळटालें बरं खावंक आनी बरं हाडलें आमकां हाडलें आनी ही हांगा रेतीर केली आनी एक आनी ती इंग्लीश रेतीर हांवें तांकां म्हळें आळे एक केली तुमी आतां आनी एक रेतीर ग्रोथ रेतीर 7 दिसांची इनर हिलिंग आसा येता ती ती हांगा आयिल्ली तांकां बगलें आतां आनी एक रेतीर करीचें परत्यान ती आनी एका रेतीरेक आयली 7 दीस आनी फर्स्ट पोटी मेळटना तांणी म्हाका म्हळें हांकां काजार जाला भुरगीं नातलीं आनी ह्या स्त्रीयेक तिचो फलोपियन ट्यूब 2 आसात की तातूंत खंयच्या कुशींत ब्लॉक आसा गोतूना डॉक्टरांनी म्हळां ब्लॉक आसा देखून तुमकां भुरगें जायना हें ब्लॉक खंयच्या कुशीक आनी खंय निर्दिश्ट कितें आनी एक टेस्ट करचें स्कॅन करचें पूण ही आनी एक टेस्ट करच्या पयलें नोवेनाक आयली 9 दीस नोवेन कर मागीर टेस्ट करता म्हणून आनी आतां नोवेन कर तें हिलिंग सर्वीस कर टेस्ट करूंक गेल्लीं तांकां कळीत जालें तांच्या फलोपियन ट्यूबान ब्लॉक आशिल्लो गेला Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तो देव देखून आमी देवाक मनशां बरी पळयल्यार जायना मेनी पीपल टुडे आज आमी देवाक लागीं सरतना आमी मनशां बरी ताका पळयता म्हण तो मनीस न्हय तो देव देखून देवाक आमी देवा बरी पळयचे आमी तसो लोक आमी अस्कत ही नोस पूण तो देव व्हडलो आमचे खातीर आज सगळें करता ताणें केलां जेसू तें ऑलरेडी सो देखून आमी फाती येवन बावडटात आनी म्हणाली फादर हांगा येतना ताणें म्हळें सोमा जाल्या म्हणून मागीर टेस्ट करन आयिल्लीं ती हांगा आनी उपरांत आनी एक रेतीरेक 7 दिसांची म्हळ्यार 7 दिसांची रेतीरेक आयली आनी 7 दिसांची रेतीर कर मगाळ भवा आनी म्हणी ही फाटीं गेली आतां हांव पोरू हांवें म्हळें ब्रदर्स सांग रेतीरेक येता आसतना हांवें तांकां सांगलें हांव पुना येवचो आसा ताणें म्हळें फादर एक पोटी घरा ये हांवें सांगलें म्हाका जायना हांवें एक दीस रेतीर इल्ली उणी करन हांवें हांगा येचें पोर शुक्रारा फाटीं आयलो सोनवारा आमकां हांगा काले आमचे ट्रान्सफर्स आनी बरें आहले न्ही सो देखून शुक्रार आयलो म्हाका खंडीत रेतीर जाल्या उपरांत जावचें ना पूण हांव सकाळीं पावल्यार सांजेर रेतीर पूण म्हाका तुमी त्या वेळार सकाळीं घरा वरशात जाल्यार आनी ब्रेकफास्ट दिल्यार आनी म्हाका सेमिनारीक सोडल्यार हांव येता म्हळें आनी दोगांय म्हाका मेळोंक आयलीं आनी मेळोन तांणी म्हाका बसातावन बस लेट त्या दिसा 6:30 पावचें 8:30 पाप तांकां म्हाका घरा व्हरूंक जालें ना एका हॉटेलाक तांणी व्हेलें एक ब्रेकफास्ट दिली म्हाका आनी म्हळें फादर तुका आमी सेमिनारीक सोडता तुज्या रेतीर गडखळ जायनाय आनी म्हाका ब्रदर्सांची रेतीर न्ही सोनवारा थंय पुणांत आमच्या सेमिनारीन म्हयन्याक एक फावटी लोकांक रेतीर सो पाद्रापांनी हांव पुना येता म्हणल्यार म्हाका रेतीर दिवंक आपयलें एक शिकोवन दिवंक आनी एक आराधन चलोवंक आतां हांवें वचचें सो हांव गेलो आनी तांकां म्हळें म्हाका 10 वरां 11 वरां भितर सोडा 11:30 उपरांत म्हाका सर्वीस आसा म्हळें तांणी बाप घरा व्हरिनासतना थंय व्हेलें पूण हीं दोगां जाणां म्हाका खंयगी मेळ्ळीं हांगा 2 फावटी आयलीं आतां म्हणून तांणी म्हाका सेमिनारीक सोडून फाटीं ती येतना ही स्त्री म्हाका म्हणली फादर एक बरी खबर आसा हांवें सांगलें कालें आज हांव गुरुवार जाल्या नेक्स्ट फावटी आमी ह्या भुरग्याक घेवन मुलकी येतल्या प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मोगाळ भवानी म्हणी सी कशें देव आमचें थंय काम करता पूण आमी पातयेचे जर आमी देवा थंय आसा घट आमी देवाचो लोक आनी तो आमचो देव आमी ताची परजा आनी देवान
आमचे खातीर सकड केला असो संबंध आमी दवरना आसा देव काम करता. इला ल्हान घडीता जावं बरो पूण देव कशें काम करता आमचे ते आनी आमचे मुखान देखून आमी मिसांव करूंक आसा. आतां मिसांव कशें करचें बारी सुलाब हांव इल्लेशें तुमकां सांगता. थोडी नियमां दिता आयच्या वांजलान ती आसात. ऐका बरें कर कोणाक देवा ते असल्यार मात जायना. मिसांवी करीचे न्ही आमी वगोस रावल्यार जायना. आमी देवाक वळखोन आमी देवाचो मोग आनी पुरो अनुभव करून तो भितर दवरून घट्ट पुंजावन दवरून ते घालें देणे खंय एकल्यान पूर्ण दवरल्यार जायना. मिसांव करीचे. फाटल्या हप्त्यान हांगासर रितीर जाली. एक स्त्री हांगासर आयली एकली मुखार साक्ष दिवंक मसूद आयली. पण ताचे पैकी एक स्त्री ती म्हणाली फादर हांव हांगा आयिल्ल्या दीस जावन देवाचें उतर आयकून ते 3-4 दीस म्हजो भावट घट जाला आनी आतां पवित्र आत्म्यान म्हाका आपडला आनी आतां इतलो देवाचो मोग जेजूचो म्हजे थंय भरला. फादर हांव फाटी वचून हांव बरी गोबार परगड करता. हांव आतां हेरांक हाडून येता. फादर हांव वगूच बसना. ही सगळी उळवळता भितर. देवाचो मोग अनुभव जाल्ली अशेंच बसनात. चप्पी न्ही ते काम करतात. ती देवाच्या शेतान ताच्या राजा खातीर देखून हे कशें करियेत. आयच्या वांजलान पळया मातेवस वांजला वचो 9, 30 आनी 16. पयलें देवाचें मिसांव करूंक जाय. देवाच्या शेतान आमी वावरूंक जाय. आमी देवाक वळखूनशें तें गरज पूण मिसांव करतले आनी कितें करीशें. 9:36 जेजूक पळया जेजू कितें म्हणटा. 9:36 मातेवस वांजला वचवर 9, 30 आनी 16 कालें बरयलां. मॅथ्यू 9:36 कितें बरयलां. लोकाचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळ्यान भरलें. ताचें काळीज कणवळ्यान भरलें. कळवळ्ळें. मस्तू कडेन वांजलान बरयलां. मस्तू अजापां जेजून केल्लीं कित्याक कारण कितें ताचें काळीज मस्तू असरया. जेजू कडेन थोड्यांनी मागोवं ना बावडती ना कांय ना विसरिना जाल्यार ही करता जेजू. देखून जेजूक आमी वळखून जेजू थंय एक मोगाळ काळीज आसा आनी मिसांव करतल्यांक असलें काळीज आसचें तें दारूण कठीण काळीज काण घेवन मिसांव करूंक जायना. देखून आज आमचें काळीज दारूण आसा जाल्यार आमी कालें करता आनी एकल्याक दुखयता ताची जडती करता आनी आमी सांगतनाय दुखता तांकां. देखून पयलें आमचें काळीज जेजूच्या काळजा बरी जायचे. आमी कितले बडी मागलां ह्या म्हयन्यान मागोन आसा. कालें मागचें जेजू बळ्या आणि खलत्या काळजाच्या आनी हेय मागणें करास जायत घे. जेजू बळ्या आणि खलत्या काळजाच्या कर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे. आतां पळया तें काळीज तशें जालां की आनी की घट्टा धरून. पयलें जेजूच्या काळजा बरी आमी जायचें. जेजूचें मिसांव करूंक ताच्या शेतांत वावरूंक दारूण काळीज जायना. दुसरें खंयचेंय काळीज जायना. बेसांव जाल्लें आनी उरावर बरें कर मोगाळ काळीज. दुसरें मॅथ्यू 9:37 एक बरें काळीज आसाचें. मागीर काळीज मोन सुमयाच्या काळजा बरी. आतां 9:37 मुखार कालें म्हणलो जेजू 9:37 30 आनी 7. देखून जेजू आपल्या शिष्या लागीं म्हणालो पिकावळ येतेच आसा पूण वावराडी थोडेच मसूदर आसात पूण वावर करचे नात. देवा खातीर राजा खातीर वावर करचे भोव थोडे. देखून वावराडी थोडेच कितें कर. देखून पिकाच्या धनिया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडशाक मागा. आतां काळी जाल्यार पावना. कालें करूंक आमी मागणें करूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो काळीज जेजू बरी आनी हे काळीज मोन देवाचेर दवरून मागणें करा. मागणें केल्या उपरांत नेक्स्ट मॅथ्यू 10:1 नेक्स्ट देवाच्या शेतान वावरीचे थोडी नियमां आज खान घेया. ही नियमाचेर अशेंच मिसांव करा. दुसरें कांय जायना. जेजून सांगलें बरी 10:1 कालें बरयलां मुखार. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले. 12 शिसांक ताणें आपयले. मागीर आनी देवसार धांवडोवचो आनी सोर रोग आनी पिडा शिडा गूण करचो अधिकार. आतां अधिकार दिलो. पदवी दिली. 2 पदवी. देवसार धांवडा रोग आनी पिडा शिडा बरी करूंक. मग बाबा आनी म्हणी ही पदवी आमकां दिल्या. आसा की ना असा केदळा मेळिल्ली बावतिस्मान. देवसार धांवडा
पिडा बरी करूंक शिसांक मात न्ही आपोस्तलां मागीर 22-70 जाणां मागीर उपरांत आमकांय सगळ्यांक सतमान जाल्यांक आसा आतां पळया मिसांव करूंक काळीज गर्स जेसू बरी तसलें काळीज जेजूचेर देवाचेर दवरून मागीर मागणें कर मागीर आमकां दिल्ली पदवी वापार आतां मुखार कालें गेलें मुखार वसा कालें बरयलें पदवी दिली मागीर मुखार त्या बारांची नांवां आतां ह्या नांवांत कालें पळयतात गोताय म्हाका हो विशय गोतू नासलो काल हांव शर्माव करतना म्हाका एक विशय उगडावो जालो ह्या 12 जाणांची नांवां थंय दिल्यात पूण ह्या 12 जाणांची नांवां दितना एकल्यांची दिवनात दोगांची सांगाता देखून तांची नांवां पयिल्ले पेद्रू आनी आंद्रे जाकोब आनी जुआंव आनी हे आनी म्हणलो शब्द कितले बडी हा 12 जाणांत आनी गेल्यार कितले बडी जाता सपोर्ट 6 बडी हा तशें म्हळ्यार हे मिसांव करूंक काळी जाल्यार पावना मागणें आल्यार पावना पदवी आल्यार पावना हे देवाच्या शेतान वावरिजे जाल्यार एकल्यान वावरूंक जायना देखून जेसू आपोस्तलांक दोगांक जडता देखून दोगांनी करीजे एकल्यान न्हय देखून मस्त जाणां कोण एकली पळय मागल्यार व्हडणी पूण मिसांव एकली करतात जायना सैतान सोडना देखून आमी हांगा ह्या जागा कितले जाण आसा फादर आणील मात्र न्ही आतां नवे पाद्रा पायलात आतां आनी एकलो फादर हॉलंड तावन आयला पळय गोरोत दिसतालो आनी आमचे संगात फादर रिची आसा मिसांव तोय करता तो शिकला फिलिपिन्सान कावन्सिलींग आनी आतां शिकोवन वचून आमी 6-7 जण आसा आनी आमकां विनवणीचो पंगडा आतां परवां 16 तारीखेर विनवणीच्या पंगडाच्यांक ट्रेनिंग आसा तुमचे पैकी कोणायकी आमचे सगळे मेळोंक जाय एकलिंकांक हांगा ट्रेनिंग घेया 16 तारीखेर 9 ta 1 वरां पर्यंत कोणा विनवणी जॉयन जावंक जाय आमच्या मिसांवान मेळा सांगाता मेळोन करया वस्तू जाणां करया एकल्याक न्ही हे मंदीर फादर आनीलाचे न्ही एकलो न्ही आमी एकल्यान जायना हांगासर कितले जण आमकां मिल्ली आसा म्युझिशियन सिंगर्स मस्त जायचे आमकां आनी दोगांनी सगळ्यांनी एका मनान काळजान करीचे आनी अशें असलें काळीज मागणें पदवी आनी दोगांनी आनी कसलें मिसांव एकच खंयचें मिसांव लास्ट कशें तें मिसांव माते वचवांजेला वचोर 7वी आनी 8वी वळ 7वी 8वी वळ काडा कितें बरयलां थंयसर मिसांव तेंच एकच मिसांव आमचें सगळ्यांचें कळ्ळें मिसांव केल्यार हेंच मिसांव कळ्ळें तें मिसांव पळया वेताना सर्गीचे रास लागीं पावला सर्गीचे रास परगडचे देवाचे रास लागीं पावला म्हणून कालें करा संदेश प्रसारित करा संदेश प्रसारीत वसा मागीर पिडेस्तां गुण करा ह्या राजा खातीर असर्यां करा खाली शिकोवन दिल्यार जायना पिडा बरी करीचे सैतान धांवडायचे नांवान मागीचे जेजूच्या नांवान आनी मागल्यार जाता कित्याक जायना आतां हे जोडें कोण पुना तावन ती खंयच्या परिस्थितीन आसलीं भुरग्याचे देना पूण एका नवयना काय न्ही तांकां सांगलें आसा जेजू आसा येया मुलकी येया रतीड करा 2 रतीडे गायली त्या तितले पयस आनी आतां ती म्हणटा आमी फादर मस्त जाणां पुना तावन धाडटा हांव 2 पडी गेलो तांकां म्हळें पुना तावन बस कर म्हणी येया रतीडे आतां येतात खंय मुखार आमी मागया आमी सांगोंक भिवूंचे न्ही हेंच मिसांव देवाचे राज स्थापन करचे सुवार्ता परगड करची आनी सुवार्ता परगड कर आनी हेरांकी आमी देवा तें हाडचें हांव निमाणें आखेर करता मिसांव करचें विधान कशें आज आमी समजल्या जेजून सांगलां बरें कर बरें काळीज मोगाळ काळजान घट्ट आसा जे काळीज दंडोळोंक सोनाका मागीर दुसरें मागणें मागीर पदवी मागीर दोगांनी करचें तें मागीर मिसांव तेंच देवाचें रास ह्या राजा खातीर असर्या पिडा बरी करची आनी गावलें आसा तें सगळें जेजूच्या नांवान मागचें आमी करना जेजू करता आमकां आपयलेलो तसो समी आमकां आमचें तें आसा तर आमी तसो लोक ताच्या इंडाच्यो शेळयो तो आमचे मुखान काम करता आनी उपरांत देवाचें रास बरें जाता देखून आतां मिसांव करूंक तुमी थंय हांगा वचचें म्हणना एक स्त्री
फाटल्या दिसांनी हांगा ह्या रितीरेक आयली ती म्हणाली फादर हांवें मिसांव करून सुरू केलां हांव थंय हांगा खंय वचना हांव म्हज्या घरांत करता म्हणालें घरांत थोडीं जाणां रिती करणांतलीं आसात की ना तांकां आपया सोनवाराची आपया एक पडी थोडे पडी सोनवाराची येवन दी मागीर हप्त्याच्या आपया आतां रेतिऱ्यो आयतारा जावन करचे म्हणून थोड्यांक पुरसत ना काम आसा आमकां ब्रेस्तारा जावन रेतिऱ्यो आसात सो शुक्रार सोनवार आयतार विकेंड 3 दीस कान घेवन येवया आनी यू सी पळय तूं देव हो देव आमकां कितें करता केदोळा आमी ताची परसा आनी तो देव म्हणून वळखोन पयले आमी देवाक वळखोन आसा संबंद मागीर हे मिसांव करता ते मिसांव फळादीक जातले एक बोर दोळे दांप्या सगळ्यां दोळे दांपा आनी आज ती कृपा आमी मागया आमचे खातीर मागया आनी आज कोणा खातीर आमी मागोवंक आयल्या हांव मागया जेजूच्या पवित्र काळजाक ह्या म्हयन्यांत आमी मान करता आनी आज मरयेच्या कथा हांवें काळजाक आनी आज आमकां आसा वट्टो सांतोन देवाच्या मोगान पेटलोलो देवाचें उतर साद्या रितीन सांगतालो वेद ताका विशेश देणे कृपा अशीच कृपा आमचे खातीर आनी आमच्या मिसांवां खातीरय आमी मागया समी आमकां आनी आमकां आमची त्या सवां मागणी आमचे मिसांव आशिर्वादीत करूं आमेन उबी रावया बाबरतेची उच्चारणी करूया सतमंता देवाक सर्वपदरा बापा सर्गां आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रात्म्यावरवी बेसमोलो आमकां मरियतान जन्मलो पोंस पिलाताकात आनी कसले ताका क्रुसार झुडलो तो मेलो आनी ताका आनी केलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो पुनर्जीवन जालो सर्गाक सोडलो सर्वपदरा देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंता पवित्रात्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणें कुडीचें जिवनपण ससनाचें जिवीत आमेन मोगाळ बाबयनो देव आमचो बाप आमी ताची परजा आमी मागिल्लें तो आमकां दिता त्या बावर्थान प्रभू शान मोगान आमची मागणी सम्या मुखार दवरया सर्गींच्या बाप्पा पय सभेच्या मुखेल्यांनी तुझ्या पुताची खरी वळख आपल्या लोकांक दिवंक आनी कणवाळ्यान भरलेले आदर्श गवळी जावन तुझ्या पुता जेजू बऱ्या गवळ्याचे मिसाव काम मुंदरून व्हरूंक गरज आशिल्लो आदार आनी कृपा दी म्हूण मागता जबाब बापा आमचे मागणे आयक बाबा आमचे मागणे आयक येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांक तुझ्या भरपूर आशिर्वादांनी बोर तुझ्या पुता जेजूक आमचो खरो सोडवणदार म्हूण वळखोन ताका साक जावन जियोंक ताका पोरगाटूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक एक बोर दोळ दांप्या मौनपणी आमची गरजो सुम्याक बळीत आसतना आज आमचे खातीर आमचे कडेन मागणे विचारल्या खातीर जांकां आमी मागता म्हूण बसयलां सुमार जाणां आमी हांगासर आयल्या ऑनलायनार आमचे सुमे मेळोन आज मागोवन आसा सुमेच तांचेर सुमी दीस घालून आसा आमी ताची आस ताची परजा तुमी आमकां आमचे रियेक त्या समृद्धीक तरान पावसा खातीर मागया दराळ पावस ह्या वर्सा आमकां लाभचे खातीर आमचे बेळे सगळो आमचो वावर आशिर्वादीत करूं म्हणून जेजूचें नांव हें आमी मागता आमेन Que papa ho for braço gurtamcha mogacho kaltya karzan vortya mogan duka asbetokso म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पोर मानून घेवं देवा आमच्या बापा तुजे मुखारी देणी आनी आमची मागणी आमी हाडून दवरता तांचे वरवीं आमच्या कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय तर कुडी आत्म्याच्या पोशणाक गरजेचें खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर
हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजा उबारूया. आमीन. ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपरान शिकले आमा समय सांग जिवीत ससनाचे. आपल्या महिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सैगानी संसार भरला तुज्या सर्गी तुकाचे. सर्गी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे. सर्गी तुकाचे. सर्गी तुकाचे. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून दिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सत्संगच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी स्मेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेस्परीच्या वांजतसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेच मनशां बसोत तें वारोवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा. तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अद्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सौंड आनी सर्वची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासाव आनी जेजूची कुणरग सेवा दिल्या आमी समयसा. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितिमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवी सभेचो उडास कर आणि लियो आमच्या भाग्यवंत बापा पीटर
पावल आमच्या गोळे बापा आणि सगळ्या येजाके वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजलीत मुखामोल फॉलो फावो कर. आम्हा समेस्तांचे दये कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान धर्मदूता आनी सर्वकले तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांक आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यासेच वरवीं त्यासे जो संगता त्यासे सुतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. सुमी आमचो गोवळी आमी ताच्यो शिळयो ताच्या हिंडांत एकवटान सदांच सश्याक आमकां कृपा दिता. ताची कृपा ताचो आदार मागोवन शिजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आणि आमकां तारणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली विघ्नांवरांतली आमकां निवार. दयकुणया जिवितां सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान धरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां ताच्या एकवटांत आसूंक ताचे मिसांव करूंक कृपा दिता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतात. ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्या दिखाण सर्गीचे पोषण आत्मीक जिणयेचे दैवीक पिंडांत आमकां मोगान येतावचे ती सोम्या देणे तुजे. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतले आमी घेतला ते जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवय आमच्या एकवटाची खुणा. ह्या जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हे आमी मागता आमच्या समया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन.
आमेन. उसरयात जेसूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सांत आंतोन बाप्पा ओ जापांच्या सांता भरलाय तुवें आमकां कृपेन जेजूच्या उपकारांक तुज्या अर्गां दिता अर्गां तुका